टॅक्सी ॲपाचेर फुडल्या 10 दिसांत तोडको. टॅक्सीकारांच्यो समस्या सुटाव्यो करपा खातीर समिती. टॅक्सीकार म्हणटात सगळ्यांकडेन उलोवन निर्णय. कांय जाणांचो ॲपाक विरोध. गोंय विधानसभेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाक आयच्यान सुरवात. 656 तारांकीत, 2108 अतारांकीत प्रश्न, 19 खाजगी प्रस्ताव, 21 प्रायव्हेट मेंबर आनी 3 सरकारी बिलां. आंदोलन आनी हेर विशयावेल्यान सरकाराक धरतले धारेर. विजय सरदेसायाची गर्जना. विरेश म्हणटा 6 खाजगी बिलां घालतलो. विरोधकांची रणनिती तयार. सोळा वर्सां सकयल्या भुरग्यांक सोशल मिडिया वापरपाचेर निर्बंध घालपाची सरकाराची तयारी सुरू. दुष्परिणामांचो अभ्यास करूंक समिती. अहवाल दितले केंद्र सरकाराक. लेरायचे जात्रेक प्रशासन पुराय सहकार्य दितलें. लोकांचो आदार म्हत्वाचो. नेम पाळून जात्रा यशस्वी करुया. मुख्यमंत्र्याचे गोंयकारांक आव्हान. केळशी एका बांयन सापडली तियोफिलो कार्दोजाची डेड बॉडी. खून काय नैसर्गिक मरण चवकशी सुरू. अनैसर्गिक मरण म्हूण केस नोंद. पश्चिम आशियेन चलिल्ल्या गेराचो गोंयचेरूय परिणाम. फ्लायटी परत केन्ना सुरू जातल्यो हाचेर प्रश्नचिन्ह. मुरगांव पोर्ट ठप्प. थळाव्या कंपन्यांक मार बसपाची शक्यताय. नितीश कुमारान राज्यसभे खातीर भरलो उमेदवारी अर्ज. नव्या सरकाराक आपले सहकार्य. जेडीयू ऑफिसांत बोवाळ. तेजस्वी म्हणटा हायजॅक केलें. रशिया इराणाची मजत करूंक शकना, तांचे कडेन उरली ना इतली तांक, म्हणटा युक्रेनाचो राष्ट्राध्यक्ष झेलेन्स्की. इराणा आड अमेरिका इस्रायलाचे हल्ले चालूच. ब्रेस्तारा इराणाच्या म्हत्वाच्या थळांचेर केले मिसायल हल्ले. गल्फ कंट्रींतल्या अमेरिकन सैन्य तळांचेर इराणाचे हल्ले.